ताचे मागीर जालें तें नायन म्हणलेल्या एका नोगरान जेजू वेतालो आनी ताचे बरी शीस आनी खूब लोक आसलो. नोगराच्या दारवट्या लागशी पावताना एका मेलेल्याक पुरूंक वत्ताले. तो आपल्या आवयचो एकलोच पूत आनी ती रान भायर. ताची बरी नोगरांतलो खूब लोक आसलो. जेजून तिका पळयतो तिचे चुच्चरे करून तिका म्हणलें रडू नाका आनी फुडें येवन ती डिखात लायलो. व्हरताले ते थांबले आनी ताणें म्हणलें तोरण्या धाकट्या हांव तुका सांगता उठ आनी मेलोलो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी ताणें ताका आवयच्या आदीन केलो. सगळ्यांक भिरांत लागली आनी देवाची तूस करून म्हणटाले एक व्हड बाकणार आमच्या मदें उबसलो आनी देव आपले परचेक मेळूंक आयलो. आनी ताची खबर आख्ख्या जुद्या सोरभोंवती गांवभर गाजली. वय बाबड्यानो जेजू जावन आसा वाट सोत आनी जिवीत. हीं दोन पुरसांव आमी पळयतां, एक मेलेल्याचें पुरसांव आनी एक जिव्यांचें पुरसांव. जेजू आमकां सासणाचें जिवीत दिता. आमी जेजूचो पाठलाव करूंक जाय कित्याक तो आमकां स्वर्गार पावयता. म्हणटच आमी ह्या संवसारांत मनशाचो पाठलाव करचे सुवातेर ते आमकां मरूंक धाडटले, ते आमकां सासणाचें जिवीत दिवचे नात. पूण आमी जेजूचो पाठलाव केलो जाल्यार आमी आमकांच स्वर्गार पावयतले कित्याक जेजू जावन आसा ही वाट जो आमकां स्वर्गार व्हरता. म्हणटच संवसाराच्या फाटल्यानूय पूण जेजू फाटल्यान आमी वचूया.